Hello everyone, welcome to Videsh Classes. So आज या व्हिडिओन आम्ही CBT 2 फॉर प्रायमरी टीचर जे पोस्ट केले अंडर ॲडव्हर्टाइजमेंट 1 त्यांच्या खातीर हे मराठी व्याकरण असा. सो फर्स्ट जो टॉपिक असा अंडर द मराठी व्याकरण तो शब्द समूह. अशे टाईप तुमकां क्वेश्चन येवपाक शकता. द फर्स्ट शब्द समूह म्हटल्यार कितें? एकाचो अर्थ सांगण्यासाठी एकत्र आलेले शब्दांचा समूह. म्हटल्यार हेचो मिनिंग कितें? एक तुमकां सेंटेन्स दितलो, ओके, तो कन्वर्ट करपाक जाय तुमकां एका वर्डान. ओके, सो त्या सेंटेन्साचो आमकां मिनिंग अंडरस्टँड करून तो वर्ड आमकां कन्वर्ट करपाक जायो इंटू वन वर्ड. सो आतां हितून फर्स्ट सेंटेन्स तुम्ही पळोवंक शकता, दररोज प्रसिद्ध होणारे. अशी एक तुमकां सेंटेन्स दितले आनी ते कन्वर्ट करा म्हणटले इंटू वन वर्ड. सो दररोज प्रसिद्ध होणारे हेका आमी इन वन वर्ड जर सांगपाक गेले जाल्यार कितें म्हणटले? दैनिक. ओके, तशेंच आठवड्याने प्रसिद्ध होणारे साप्ताहिक, 15 दिवसांनी प्रसिद्ध होणारे प्राक्षिक, महिन्यातून एकदा प्रसिद्ध होणारे मासिक, 3 महिन्यातून एकदा प्रसिद्ध होणारे त्रैमासिक, ठराविक काळानंतर प्रसिद्ध होणारे म्हणजे मोर दॅन 3 मंथ त्याला म्हणटले नियतकालिक, 6 महिन्यातून एकदा प्रसिद्ध होणारे शापमासिक, नाजाल्यार इझी वर्ड असा 6 माही, ह्यो याद दवरात. वर्षातून एकदा प्रसिद्ध होणारे ताका कितें म्हणटले आमी? वार्षिक. सो जे आता आम्ही वयर पळयला पळय ते पब्लिकेशन रिलेटेड. ओके, सो नेक्स्ट वन ही डिफरंट असा, जाणण्याची इच्छा. सपोज कोणाक क्युरियोसिटी असा कितें तरी लर्न करपाची जाल्यार ताका कितें म्हणटले? जिज्ञासा. देशाची सेवा करणारा ताका एक तर देशसेवक नाजाल्यार देशभक्त म्हणटले. कोणाचाही आधार नसलेला ताका कितें म्हणटले? निराधार. केवळ पाण्यात राहणारा ताका आमी जलचर म्हणटले. खूप दान धर्म करणारा दानशूर म्हणटले. वनात राहणारे लोक वनवारी. 2 नद्या मिळतात ते ठिकाण. सो 2 रिव्हर्स जे असतात ते एकीकडे मेळटल्यो. ओके, ताका कितें म्हणटले आमी? संगम. आणि खूप बोलणारा वाचा. एक्स्ट्रा जे टेस्ट समूह जे शब्द असतात, ओके, सो ते टेस्ट लिंक जी असतली तितून तुमकां मेळटले. सो अशें तुमी आनीकूय सर्च करात, एक प्रसिद्ध होणारे टाईप येवंक शकता, नाजाल्यार अशें आनी एक्स्ट्रा तुमकां मेळटा जाल्यार तुमी रिफर करात आणि नोट डावन करून दवरात. सो शब्द समूह म्हणजे एक सेंटेन्स दितले ताका कन्वर्ट इंटू वन वर्डान करपाक जाय. ओके, एका वर्डानूच आमकां आन्सर बरोवपाक जाय. हे शब्द समूह जाले. ओके, आता नेक्स्ट टॉपिक जो असा तो पळयतलो आम्ही. नेक्स्ट जे असा ते समानार्थी शब्द. समानार्थी म्हणजे सिमिलर वर्ड्स. सो जाहिराताक कितें म्हणटले? घोषणा. नोकरी, सेवा, विद्यार्थी, शिष्य, शाळा, विद्यालय, पुस्तक, ग्रंथ, सूर्य, रवी, चंद्र, शशी, पाणी, जल, आग, अग्नी, मित्र, सखा, शत्रू, वैरी, घर, निवास, राजा, नृप, रात्र, निशा, दिवस, दिन, आनंद, हर्ष, दुःख, शोक, सुंदर, रम्य, मोठा, विशाल, लहान, सूक्ष्म, वेग, गती, बुद्धी, मेधा, ज्ञान, विद्या, अंधार, तम, प्रकाश, तेज, समुद्र, सागर, नदी, सरिता, पर्वत, गिरी, वारा, वायू, फूल, पुष्प, फळ, फल. ओके, सो हे हांवें तुमकां 30 समानार्थी शब्द दिले. असे तुम्ही मोर आनीकूय सर्च करून नोट डावन करून स्टडी करपाक शकता. ओके, सो हे तुमकां टेस्ट लिंकान आसतले थोडे एक्स्ट्रा, हे नासतले. सो आज जी टेस्ट लिंक आसतली पळय तितून हांव एक्स्ट्रा घालतलो. हे तुमकां जे हांवें दिल्या पळय आतां थ्रू व्हिडिओ ते नासतले. सेम शब्द समूह ते सेम नासतले, डिफरंट आसतले. ओके, सो तुमकां एक्स्ट्रा क्वेश्चन मेळपा खातीर हांव तितून दुसरे घालता. ओके, नेक्स्ट टॉपिक जो आसा अंडर मराठी व्याकरण तो अव्यय. सो तुमकां आयडेंटिफाय करपाक येवंक शकता क्वेश्चन एक सेंटेन्स दिवन हितून अव्यय खंयचो नाजाल्यार कसलो टायप ऑफ अव्यय हे सेंटेन्स आसा ते. ओके, सो 4 टायप्स ऑफ अव्यय आसा. फर्स्ट अव्यय जो आसा उभयान्वयी अव्यय. सो हेचो मिनिंग 2 शब्द किंवा वाक्य जोडतात. ज्या सेंटेन्सान एक शब्द असो आसतलो तो दोनूय सेंटेन्साक कनेक्ट करता, जॉईन करता. लायक पळयात तुम्ही हांगा वर्ड दिल्यात आणि, पण, किंवा, कारण म्हणून. ते एक्झाम्पल पळयात. राम आणि श्याम. ओके, हे 2 पर्सनाक हांगासर कनेक्ट केलेले. राम आणि श्याम खेळत आहे. मागीर नेक्स्ट, तो आला पण गेला नाही. हे जस्ट एक एक्झाम्पल, फक्त आयडेंटिफाय उभयान्वयी अव्यय असा ते वर्ड खंयचे? आणि पण. जर सेंटेन्स दिले आणि आयडेंटिफाय कर म्हटलं कसलो अव्यय जाल्यार हेच्या वर्डा वरसून तुम्ही करूंक शकता उभयान्वयी अव्यय. संबंधबोधक अव्यय. संबंधबोधक अव्यय म्हटले कितें? 2 शब्दांमधील संबंध दाखवतात. सो आयडेंटिफाय कशे करतले संबंधबोधक अव्यय? हे वर्ड्स असतले मध्ये, वर, खाली, जवळ, पासून, साठी. पुस्तक टेबलच्या वर आहे म्हणजे हांगासर स्पेसिफाय केला पुस्तक टेबलच्या वर आहे. तो शाळेच्या जवळ राहतो. हांगासर तो शाळेच्या हांगा स्पेसिफाय केला कितें? जवळ.
म्हणजे हांगासर तुमका संबंध मीन्स रिलेशन तुमका दाखयला दोन वर्ड्सांमध्ये. सो हेच्या वयरसून कळटलें तुमका वर जवळ म्हणजे कसलो अव्यय ह्यो संबंध बोधक अव्यय. हे वर्ड्स सारखे नोट डावन करून दवरात. थर्ड वन क्रिया विशेषण अव्यय. सो मिनिंग क्रियेबद्दल अधिक माहिती देतात. क्रिया म्हणजे कितें तो थंयसर एक्ट करतलो पळय तेजेर. सो त्या टायमार तुमकां सेंटेन्स दिले जर हेजे तुमकां आन्सर मेळटा कसा किंवा कुठे या प्रश्नांची उत्तरे देतात. सो एक्झाम्पल पळय तो पटकन धांवतो. सो हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता की सेंटेन्सान एक ऍक्टिव्हिटी दाखयल्या म्हणजे क्रिया म्हणजे एक ऍक्टिव्हिटी दाखयली ती कसो धावता तो पटकन धावतो. तो धावतो म्हणून सुद्धा शकता आम्ही पण पटकन. ती हळू बोलते. सो हांगासर त्याची क्रिया दाखयल्या ती कशी उलयता ती हळू. सो हे तेजे आन्सर. आणि फोर्थ वन केवळ प्रयोगी अव्यय. ओके. सो नाजाल्यार उद्गारवाचक अव्यय म्हणटले. सो केवळ प्रयोगीन तुम्ही आयडेंटिफाय डायरेक्टली करूंक शकता. हितून केवळ प्रयोगी म्हणजे कितें भावना जे एक्सप्रेशन आसा ते व्यक्त करतात आणि ही सायन आसतली. ओके एक्सप्लेन. सो ही अशी परती आय जी आसा एक्सक्लेमेशन सायन ही आसतली. सो ही अचानक भावना म्हणजे सडनली ऑकर्ड जाता ही. सो सडनली और सरप्रायझिंगली आम्ही हे शब्द चडशे यूज करतात. सो पळया सेंटेन्सान वा किती सुंदर आहे. सो हांगासर हे केन्नाय वर्ड्स येयना. हे कितें तरी ऑकर्ड जाले सपोज कितें तरी अशें बरें जाले गजाल जाल्यारूच आमी हे एक्सप्रेशन दितात. सो वा अरे शाब्बास अरे रे आणि ही परती कितें आसतली हे ओपोजीट आय. सो इन वर्ड्स असो आय आसता परतो आय याद दवरात. सो एक्सक्लेमेशन सायन ही. सो ही यूज केली वयतली. ओके. सो अशे तरेन आमी हे चार जे अव्यय आसा ते पयले. सो हे चार अव्ययांतले तुमकां आयडेंटिफाय करपाक येवपाक शकता. मी टोटल 4 अव्यय पहिले. फर्स्ट उभयान्वयी अव्यय, सेकंड संबंध बोधक अव्यय, थर्ड क्रिया विशेषण अव्यय आणि लास्ट वन केवळ प्रयोगी अव्यय. टेस्ट लिंक जी आसा ती तुमकां आयज जे आमी टॉपिक कवर केल्या शब्द समूह, समानार्थी शब्द आणि अव्यय हेच्या बेज आसतली. सो डिस्क्रिप्शनान तुमकां टेस्ट लिंक अवेलेबल आसा. क्लिक ऑन मोर आणि टेस्ट अटेम्प्ट करात. थँक्यू.